म्हादय लढ्यातली गोयची टीम एक्सपर्ट आणि जलस्रोत मंत्री विनोद पालयेकरान म्हादयचो निकाल गोंया खातीर मोठे जैत म्हूण प्रतिक्रिया दिली। म्हादयच्या निकालाचेर तांणी मिडियाक म्हायती दिली। गोयचो साक्षीदार चेतन पंडित म्हणटा, फाटल्या 40 वर्सांत 8 वर्सां उदक निसर्गीक कारणांक कितलेशेच कमी जाल्ले। ताका लागून आता जे उदक वळयला ताचो गोंयचेर मोठो परिणाम जावचो ना। मंत्री म्हणटा, सुप्रीम कोर्टान वचचें ना, थंय वचून आनी उदक गेल्यार कोण जबाबदार? ना सुप्रीम कोर्टान वचपाचो प्रश्नच येना, कारण आमचे तशें पळोवंक गेल्यार आमकां उदक भरपूर मेळिल्लें आसा। त्यामुळे आता फाल्यां सुप्रीम कोर्टान आमी गेले आनी थंय जर इतकें मेळ्ळा तें आनीक कमी जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण मागीर? ह्यो खूब गोश्टी जावंक शकतात। ते कितें करता ते तांचें तयारी आसा आमची, खूब सॅटिस्फाय आसा, कित्याक आमचो हो मोठो विजय आसा अशें आमी मानता। क्रिटिक्स म्हणटा की गोंयांक 13 TMC उदक दिवचें पडटलें, which you have clarified saying it is only 3.9 TMC. पण गोंयांक पयलीं कितलें उदक मेळटालें आनी आतां कितलें मेळटालें? नाही, गोंयांक पयलीं 9 TMC आशिल्लें, आतां ते 9 आनी एडिशनल 24 TMC अशें मेळून 33 TMC। 33 TMC आनी जे नॉन कन्झम्पटीव युजाचे हायड्रो पावराक 8.02 कर्नाटकाक दिल्ले आसा, ताजो फ्लो परत गोंया भितरूच येता आनी परत जें उदक उरता त्या उदकाचो वापरूय मागीर ताचो फ्लो गोंया सायडीक आशिल्ल्या कारणान गोंयाक त्याचो मुबलक प्रमाणान पुरवठो जातलो। कितें आसा की लवादाक समोर तुज्यान हें कर म्हणजे हें करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, पूण आतां पसून तांकां जें डायवर्ट करपाक जाय ते पसून एनवायरमेंट क्लियरन्स घेतले शिवाय तांकां डायवर्ट करपाक मेळचें ना। सो परते इट कम्स टू बॅक टू स्क्वेअर वन, दॅट अनलेस एनवायरमेंट क्लियरन्स घेतले शिवाय तांच्यान हें करपाक जायना। काय लोक ओगीच बोवाळ करतात। साक्षीदार चेतन पंडित म्हणटा, 40 वर्सांचो म्हादयचो उदकाचो डाटा पळयल्यार लवादान उदक वळोवंक दिला ते नगण्य, गोंयचेर मोठो परिणाम जावचो ना। तर तुम्ही लक्षात घ्या की एकूण लवादानं पाणी सांगितलेलं आहे की अप्रॉक्सिमेटली 188.06 TMC एवढं पाणी आहे। ह्याच्यापैकी कर्नाटका आणि महाराष्ट्राला मिळून जे पाणी वापराकरता मिळालंय, म्हणजे मी तर डायव्हर्जन म्हणेन आणि बेसिनमध्ये वापराकरता मिळालंय ते पण धरूया आपण, हे सगळं मिळून फक्त 6.73 TMC एवढं होतं। तर 188 मायनस मधनं 6.73 मायनस केल्यावर किती उरतं? 181.33 TMC पाणी उरतं। आता नवादानं जी 40 वर्षाची फ्लो सिरीज काढलेली आहे ती सिरीज जर का मी वापरली तर ह्या 40 वर्षामध्ये 8 वर्ष अशी होती की जेव्हा नॅचरली पाणी 181 पेक्षा कमी होतं। इतकं कमी होतं की 1976-77 पर्यंत फक्त 110 TMC पाणी होतं। हे नॅचरली कोणी डायव्हर्ट केलं म्हणून नव्हे, नॅचरली ओनली 110 TMC ऑफ वॉटर फ्लू इन महानदी इन 1976-77। त्याचा काय परिणाम झाला असा याच्यावर मोठा? 8 वर्ष आहे, त्या प्रत्येक 8 वर्षाचा मी तुम्हाला डाटा सांगू शकतो। तर आपण ना थोडंसं अलार्मिस्ट पिक्चर नाही करावं। 188 पैकी 181 म्हणजे 90% जवळजवळ झालं, 90% पेक्षा जास्त झालं मला वाटतं ते। तर अगदी निग्लिजिबल क्वांटिटी आहे जी डायव्हर्ट होणार आहे। यातली पण जी बेसिकमध्ये वापरली जाणार आहे त्याचा रिटर्न फ्लो परत नदीमध्ये येणारच आहे। तर 188 पैकी 6.73 TMC कोणी वापरलं त्याचा काही पर्यावरणावर फार मोठा गंभीर परिणाम होईल असं मला अजिबात वाटत नाही। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस। काँग्रेसीन अकाउंट्स खात्याच्या संचालकाक घेराव घालो। संचालका सयत सगळ्यांनी ऑफिसरांनी अकाउंटंट पोस्टा खातीर घेतिल्लो पेपर सोडून दाखोवचो म्हूण काँग्रेसीची मागणी। सरकारान 80 अकाउंटंट पोस्टा खातीर घेतिल्ले टेस्टीन सुमार 8,000 उमेदवार परीक्षेन बशिल्ले, सगळे फेल। संचालक म्हणटा, परीक्षा उमेदवारांक लागता, नेमणूक जाल्ल्यांक न्ही। पेपर गोवा बोर्डान सेट केल्लो। काँग्रेसीन काय सल्ले दिले, आक्षेप घेतले। संचालक म्हणटा, परीक्षेविशीं निर्णय कितें ते सरकारूच घेतले, तो सरकाराचो अधिकार। इलेक्ट्रिसिटीन पहिल्यावर आम्ही किती सांगला फक्त
He has to answer the question. काँग्रेस म्हणटा उमेदवारांक सरकारान मुद्दाम फेल केला. डायरेक्टरान आनी स्टाफान पेपर सोडोवन दाखोवचो म्हूण काँग्रेसीची चॅलेंज. पहिले म्हटल्यार हे सगळे पेपर रिइव्हॅल्युएशन जावंक जाय आनी रिइव्हॅल्युएशन गोवा युनिव्हर्सिटीन करपाचें. सेकंड आमी रिलॅक्सेशन मागला. जे 50 पेपर 1 50 पासिंग मार्क दवरल्या आनी पेपर 2 60 दवरल्या. ते आमी तांकां सांगल्या जेन्ना तुमी गोवा बोर्डाक दिता गोवा बोर्डाची पासिंग जी आसा ती 33% ती सकयल हाडात. तिसरें आमी तांकां सजेशन दिलां की ह्या भुरग्यांक परत टेस्ट दियात आनी रिलॅक्सेशन दियात. आनी हे भुरगे जे आसा ते फेल जावंक शकना. खंय तरी गडबड जाल्या. पेपर सेट केला तांकां जो सिलेबस दिला तो सिलेबस एज पर आमचे डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्साचे जे कॅल्क्युलेशन लागता त्याच्या प्रमाणे तो एक पेपर ना. तेंच्यांनी एक सिलेबस काडला आनी तो ठोकून दिला. सो अशें जावंक जायना. जी कॅल्क्युलेशनां आमच्या अकाउंट्स डिपार्टमेंटाक लागता तेचेरूच एग्जाम जावपाक जे कित्याक ते थंयच काम करपाचें. आनी आमकां ह्या डिपार्टमेंटान जे पोस्ट खाली आसा ते इतकी तेप खाली कित्याक हे आमचे कडेन मागला. पूण तो एकूय प्रश्नाचें उत्तर दिवंक हांगा शकलो ना. आमकां हुस्को दिसता गोंयच्या ह्या बेकार लोकांचो बेकार एड्युकेटेड जे आमचे यूथ आसा तेंचो आमकां हुस्को दिसता. आनी हे गव्हर्मेंट जाणीवपूर्वक हे झिरो तांकां घातल्या जावं फेल केल्या आनी हो प्रोसेस एकदम बंद. ह्या आमच्या डायरेक्टराक आमी एक चॅलेंज दिल्या की फाल्यां तूं आनी तुजे स्टाफ जे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी तोच पेपर जो तांकां पेपर पयलींय पावल्लो आसा तो पेपर तेंच्यांनी फाल्यां आन्सर करपाचो आनी ते 50 आनी 60 मार्क्स घेवन दाखोवपाचे. ते तयार ना म्हणटा फाल्यां जावपाचें ना. मागीर हांवें ताका सांगलें तुमकां हांव 8 दीस दिता 8 दिसांनी तूं आनी तुजे ऑफिसर तयार जा आनी ही एग्जाम तूं पास जावन दाखय. तरी तो जात काडिना. काँग्रेसीच्या चॅलेंजीचेर संचालक म्हणटा परीक्षा उमेदवारांक स्टाफाक न्ही. काँग्रेसीची मागणी सारकी ना. जे सल्ले दिल्यात ताचेरूय सरकारच कितें तो निर्णय घेतलो म्हूण संचालकाची जाप. एग्जाम जी आशिल्ली ती इट वॉज कंडक्टेड बाय गोवा बोर्ड and Goa board has done the entire process right from holding the exam to scrutiny of the papers and results were given to us by the Goa board. But there's no question of how staff answering that exam because once you are recruited you have initial training on how to carry on your day-to-day work which is much different from this. This is basically an exam for a recruitment. It can't be compared to this idea of about you. Well, they have put forward their demand. We could perhaps discuss this with the government. So if this examination is taken again, will this 8,000 candidate will be eligible to answer again? I can't say anything on that. Do they have to fill their forms again or will they? That is something I can't comment on. So Congress has demanded that you all should display the papers on the website. What is your statement? This is also something that I cannot decide. I'll have to take it up with the higher authorities. So you're going to conduct new exams for other That again we will submit a proposal to government and they will give us whatever instructions. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. सातेरी भाड झिंडीमळ कुर्टे ओपा उदका प्रकल्पाची अंडरग्राउंड पायपलायन मध्यान राती फुटली. ही पायपलायन फुटिल्ल्यान आज प्रियोळ कुणय भोमा माशेल कुमारजुव्या बेतकी करमळी दिवार सापेंद्र पिलार सांतिस्तेव खोल्ले ओल्ड गोवा रायबंदर डोंगरी मंडूर नेवरा सांतांगांव आणि हेर सर भोंवतणीचे वाठारांनी उदका पुरवण सामकी कमी आसतली. शुक्रारा सकाळी उदका पुरवण सुरळीत जातली. गोवा डेअरीचे संचालक आणि एमडीच्या अपात्रतायेचेर सहकारी सोसायटीचे रजिस्ट्रारान एन्युअल जनरल मिटिंगा पयलीं निर्णय घेवचो म्हूण हायकोर्टान सांगला. मिटींग खंय 2 सप्टेंबराक. रजिस्ट्राराचो निर्णय मिटींगेन भागधारकां बरोबर चर्चेक घेवपाक शकतले म्हूण कोर्टान सांगला. ह्या याचिकेची सुनावणी 8 सप्टेंबराक जातली. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.